आयल्या बली भेटूंक तेंपलान तुझ्या बाप्पा दरबारांच्या ल्हाना बावडा संगी बरडीत हांव तुका रायासक सोमस्राच्या केदो व्हरतो तुजो वैभव गायता तुका हरीची वांगडटा महिमा सूर्यो संद्रेम लोगो तुमून कुरपे सागो आयल्या बली भेटूंक तेंपलान तुझ्या बाप्पा दरबारांच्या ल्हाना बावडा संगी बरडीत हांव तुका रायासक सोमस्राच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो आज आमी सद्या काळाचो 33वां आयतार आचरसिता आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां अंत्यकाळार जावंक आसच्या कुणा विशयंत सांगता तो परत येतलो तेन्ना कसली गुणां जातली त्या विशयन सांगता नखेत्रां पडटलीं भूंय काम जातली आनी ह्या विशयन त्यो कुणा जावंक आसचे विशयन तो विवर दिता पूण तो निमाणें सांगता हें सर्व घडटाना तुमी तुमची तकली उखलून दवरा तुमचें मस्तक उखलून दवरा कित्याक तो येता म्हणून आमी कश्टांचेर न्ही बगार सोमयाचेर आमची दिश्ट दवरूंक आनी ताच्या येण्याक राखून रावूंक तो आमकां आयच्या वांजेलांत उलो दिता तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी आचरण आमी आयतें जालें आसता आमी राखून आसों आसता ताचेर भरोसो दवरून जिवंक जाय आसली कृपा तोच सोमी आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया तर आमी ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमचें उणेपण देवा मुखार कलतेपणी वळखून घेवया सगळी आमी सांगाता म्हणुया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तेन्ना विसरून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो बहुद अपराध ह्या पासून बेगीन सदांच संस्कार करी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सर्वेश्वरा देवा सर्वेश्वराया सर्व
तुका वाचता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शिणे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा तू सगळ्या देण्यासोर असणारा निधनी तुझे असल्या दुनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तीत आमकां सदां संतोष मेळा सो कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक पयले वाचप दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मेंगेल तुजे परजेचो राखणदार उरतलो राष्ट्र उपजली त्या काळातावन येवंक ना तसलो तळमळाचो एक काळ येतलो पूण तो काळ येतच तुजे परजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयलीं आसात तांकां सुटका मेळटली पृथ्वीचे धुळेन न्हिदून आसात तांचे मदली जायतीं जाणां उठतलीं थोडीं ससनाच्या जिविताक आनी थोडीं ससनाच्या लजेक जाणवाय आसलेली मोळबाच्या प्रकाशा परी प्रकसतली आनी जाणट्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा परी परजळटली देवाचे उतर हे देवाची वदुपकार समर्थ तुमाका देवा कित्याक तुझे नाव पातिला सर्वेस्परा तूच मुझे दायज आनी मुझे पिवनपात मुझे जिणेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता तो जर म्हजी उजवेशी आसा तर हांव केदीस हालचो ना समर्थ तुमाका देवा कित्याक तुझे नाव पातिला देखून मुझे काळीज उल्हासता मुसोत मोदा दुस्कायेन उमळटा मुजी गोडले गूण सवस्कायेन जियेता कित्याक तूं म्हाका पातळांत सांचो
कर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजें हांव पाविना कर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजें हांव पाविना पवित्र केल्ल्याक एकच बलिदाना वरवीं ससनाच्या संपूर्णकायेक पावयल्यांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतल्याचें दुसरें वाचप. भावा भयणीनो, हेर एक याजक दिसपडतें आपलें मुन्यारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता. तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना. पूण क्रिस्तान सोर काळाच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला आनी आपल्या दुस्मानाक देव आपल्या पांयाची मुणी कशी करतलो तें पळोवंक राखता. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यात तांकां ताणें ससनाच्या संपूर्णकायेक पावयल्यांत. पातकाचे बॉक्साने मेळ्ळे जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? देवाचें उतर हें देवाचें उपकार उद्गार. मनशापुता समोर उबी रावंक फावो जायशें तुमी कळनासतना मागा आनी जागृत रावा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्व स्पोर्ट तुमचे सोवे आसो. तुझे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, त्या दिसांनी ते संकश्ट काबार जातच सुर्याक काळबण पडटली, चंद्र प्रकाश दिवचो ना, मोळबाटावन नेकेत्रां सकला पडटलीं आनी अंतराळाच्यो शक्त्यो लगतल्यो. तवळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवन येतल्या मनशापुताक सुमेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारय कुशींतावन दिगंतातावन दिगंता पर्यंत आपल्या विसलेल्यांक तो जमो करतलो. अंजुराच्या रुखातावन हो एक पाठ शिका. ताच्यो खांदयो मोव जावन कोंबरे फुटोंक जाले म्हणटना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला, दारवाट्यारच आसा म्हणून समजून घेया. सतत हांव तुमकां सांगता, हें सर्व घडासर ही संतत अंतरची ना. अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजीं उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळा येतली ते बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणूच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचे उतर हे वखरी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततई मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एकलो बरयणार म्हणटा, मनशास्त्रांत एक टेस्ट करचे एक एक्सरसायज आसा खंय.
आनी त्या टेस्टाचें नांव, त्या एक्सरसायजाचें नांव जावन आसा ट्रस्ट फॉल. ट्रस्ट फॉल कोंकणीन सांगचें तर पातयेणीची पडणी. ह्या एक्सरसायजाक दोगांची गरज आसा, दोग व्यक्तीची गरज आसा. आनी कंडिशन कितें म्हळ्यार ह्या दोगांय व्यक्तींक एकामेकाची वळख आसूंक नजो. दे शूड बी स्ट्रेंजर्स टू ईच अदर. आतां एक्सरसायज कशें, एकलो व्यक्ती अनेक व्यक्तीच्या मुखल्यान उबे रावता. आमी कशें इस्कॉलांत एसेंब्लीक लायनीर उबे रावतल्यांगी तशेंच एकलो व्यक्ती अनेक व्यक्तीच्या मुखल्यान उबे रावता. आनी हो मुखल्यान असो व्यक्ती ताणें पाटी पडोवंक जाय, पाटी पडोवंक जाय, पाटी लोकोवंक जाय. आनी पाटी पडटना ताणें धरणीक तेंकोवंक ना वा लागची नाशिल्ल्या खंयच्याच वस्तूक ताणें धरूंक ना. फ्रीली ताणें पाटी पडोवंक जाय, बिंदास पाटी पडोवंक जाय. आतां पाटी आसलो व्यक्ती कितें करता, तो ह्या मुखार ह्या पडच्या व्यक्तीक धरता. ताका धरणीक पडोवंक, धरणीक शेवटोवंक तो सोडिना. हो बरयणार म्हणटा पूण प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार ह्या मुखल्या व्यक्तीक फाटल्या व्यक्तीची वळख ना, तांचे मदें कसलो संबंद ना, ती पातयेणी थंयसर ना. देखून ह्या मनशाच्या व्यक्तीन एक जायती सवालां उदेतात. हो व्यक्ती म्हाका धरीत गी वा सोड सोडीत, म्हाका धरचे तितले त्राण ताचे थंय आसत गी. जर तर ताणें म्हाका धरतना हांव धरणीक शेवटालो, म्हजें पॅन कार्ड मोडल्यार, असली जायती सवालां ह्या व्यक्तीच्या मतीन आयिल्ल्यान तो फाटी पडोवंक कश्ट जाता. पूण हो बरयणार म्हणटा जायती थोडी 1, 2 या 3 ट्रायल्स केल्या उपरांत मागीर हो व्यक्ती बिंदास फाटी पडटा. ताच्या मतीन कांयच सवालां उदेनात. कित्याक आतां हो व्यक्ती, हो मुखलो व्यक्ती फाती येता गी म्हज्या फाटल्यान आसलो तो व्यक्ती म्हाका धरतलो, तो म्हाका धरणीक शेवटोवंक पडचो ना, सोडचो ना म्हणल्यार एक पातयेणी, एक बरवसो ह्या व्यक्तीच्या मतीन उदेता. मगाच्या न्हू असलीच एक पातयेणी, असलोसो एक बरवसो आमच्या क्रिस्तांवाच्याय जिवितांत आसा, जे म्हणून आयची वाचपां आमकां आपोवणें दितात. आमकांय कश्ट येतात वय, आमकांय आनवरां येतात वय, आमकांय पिडाशिरां येता वय, आमच्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स आसतात वय. पूण ह्या वेळार आमची दिश्ट सोम्याचेर कोसोवन सोम्याचो हात धरून आमी चलोवंक सोम्या आज आपोवणें दिता. मगाचो न्हू आमी आज वांजेल आयकलो. वांजेल म्हूण आमी म्हणटा. वांजेल शब्द इंग्लिशांत गॉस्पल म्हणटा, गॉस्पल. आनी ह्या गॉस्पल शब्दाचो अर्थ जावन आसा गूड न्यूज, बरी खबर. पूण मोगाच्या न्हू जायते फावटी आमी वांजेल वाचतना वा आयकतना आमी वाचलो वा आयकलो तो वांजेल बरी खबर गी म्हणल्यार एक सवाल आमच्या मदीं उदेंक पुरो. परस शुक्रारा आमी वांजेल आयकलो. जर तर तुमचे मदें कोणी सदां मिसाक आयल्यार तुमकां उडास सोंग पुरो. त्या वांजेलांत सोम्याची उतरां. नोयेच्या काळार आनी लोताच्या काळार लोक खातालो, पियेतालो, काजार करून दितालो, काजार करून घेतालो, व्यापार करतालो, शेतां लायतालो, घरां बांदतालो. अशें आपली सगळी पातयेणी ह्या संवसाराच्या संगतीचेर तो दवरनासलो. तांकां कितें जालें, सोमी म्हणटा नोयेच्या काळार बुट्ट गोल आयलो आनी सगळी नाश जाली. लोताच्या काळार मळबाट जावन वांजेलांत अनेक कडेन म्हणटा संवसारार कितें घडोवंक आसा म्हूण चिंतून मनीस बियान शिरी सुकतले. तसो म्हणटा मनीस बियान शिरी सुकतले. आयचो वांजेल मार्काच्या वांजेलांतलो 13व्या अध्यायांतलो. आयच्या वांजेलाचे चिक्के पयले आमी वाचल्यार थंयसर सोमी अशें सांगता, हा बिरमो त्या दिसांनी गर्भिणेची आनी पानो दितेल्यांची. कित्याक तो येतले व्हड संकश्ट देवान रचल्या संवसाराच्या आरंभातावन आज पर्यान तसले कश्ट आयिल्ले नात आनी फुडें येवचे नात. संवसाराच्या आरंभातावन आज पर्यान तसले कश्ट आयिल्ले नात आनी फुडें येवचे नात. तसले कश्ट येतले. कितें बगता ही उतरां आयकतना आमी खंडीत जावन बियान तरतरता जावंक पुरो.
आमकां बेनिस्ता जावंक पुरो पूण मोगाचो न्हू गरजेची संगत सुमी असली सक्कड नीज गजाल्यो जावचे संगती आमच्या मुखार सांगता वय पूण तितल्यारच तो वगो रावना थंयसरच तो ताचे उतरां तो रावयना तो मुखार सांगता तो व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपाचेर देंवन येतल्या मनशा पुताक सुमेस देखतले उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारय कुशींत तावन दिगंत तावन दिगंत पर्यान आपल्या विसलेल्यांक तो जमो करतलो मार्क इतल्यार रावयता पूण लूक इतल्यार रावयना लूक मुखार सांगता ह्यो सर संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा पळया सोमयाची आमकां धैर्य दिवची उतरां धैर्यान उबे रावा तुमच्यो तकल्यो उबान धरा कित्याक तुमचें सडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया धैर्यान उबे रावा तुमच्यो तकल्यो उबान धरा कित्याक हांव येतां तुमचें सडवण हाडून हांव येतां अनेक कडेन सुमी म्हणटा तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस सयत नाश जावचो ना हे सकट घडटले वय असले सकट कश्ट आकांत येतले वय पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस सयत नाश जावचो ना जर तर तुमी मुजेर पाती येतात जर तर तुमी मुजेर दिश्ट कसोन जी येतात तर तुमी नाश जावचे नात मोगाचनो आमचे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार आमचें ध्यान चड जावन वेचें ह्या भिरांत हाडच्या संगतीचेर जीव तरतरावच्या संगतीचेर आमी सोम्याच्या ह्या धैर्यान बडच्या आमकां बुजवण दिवच्या उतरांचेर आमी ध्यान दिना पूण आमकां कितें भिरांत हाडटा पळया त्या संगतीचेर आमी ध्यान दिता आनी आमी भियेता आनी त्या खातीर सोम्याचेर आमकां आसलो तो भवार्थ तो बरवसो ती पातयणी हालता आमी दंडळटा पूण ना मोगाचो न्हू सोमी जावन आसा आमचो आदार तो जावन आसा आमचो बरवसो आयचें पयलें वचप आमी दानियेलाच्या पुस्तकांत थंयसर आमी आयकलें दानियल प्रवादे मुखांतरी देव अशेंच सांगता पयले इल्लीशीं बियाची उतरां तो सांगता पूण उपरांत तो म्हणटा पूण तो काळ येतस तुजे पडजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयल्लीं आसात आमी आमच्या नियाळा प्रकार सांगवेत जी मुजेर पाती येतात जी मुजेर बरवसतात तांकां सुटका मेळटली जाणवाय आसलेली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतली आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती सस्ताच्या सस्ताक नेकेत्रा बरी पडजळटली वय आकांत येता वय अनवरां येतात वय पूण तुमी सांगता भियेनाकात तुमी नेकेत्रा बरी पडजळटल्यात जर तर तुमी मुजेर पातयेनी दवरतात मुजेर बरवसतात तर हांवें सांगलें आयचें पयलें वाचप दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें मोगाचो न्हू दानियल प्रवादीचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तो आमकां एक वर्ती मेलफंक्त जावन आसा एक उदाहरण जावन आसा आमी कशें आमच्या अनवरांत आमच्या आकांतांत सोम्याचेर पातयेवन जियेचें म्हणून दानियल प्रवादीक नेबुकदनेझरायान बाबिलोनाक बंदिवान जावन व्हेल्लो आनी नेबुकदनेझरा उपरांत बेलशेजार राय जालो आनी बेलशेजाराक जीवशी मारून दारियूस राय जालो ह्या दारियूसाच्या काळार आमचो दानियल प्रवादी एकदम नांवार्थीक जालो कित्याक दारियूसाक एकदम लागशिल्लो जाल्लो आनी दारियूस रायान ताच्या राजवटकेंत ताच्या एडमिनिस्ट्रेशनांत ताका आदार दिवचे खातीर तेका अध्यक्षांक नेमल्लें आनी दानियल तांचे मदें एकलो जावन आसलो तितलेंच न्हय हो दारियूस राय दानियलाक आनीकय वर्तो अधिकार दिवचे म्हूण चिंतालो कित्याक तो तितलो मोगाचो तितलो लागशिल्लो रायाक जाल्लो पूण हें हेरांक बरें लागलें ना हेर अध्यक्षांक हेर प्रतिनिधींक बरें लागलें ना देखून ते कितें करतात ते दानियलाक कशें जीवशी मारचें म्हणून प्लॅन घालतात आनी तांचे एक प्लॅन करून ते रायास शिंवतात दारियूस रायास शिंवतात तांचे प्लॅन कितें दारियूस रायाच्या सगळे पडजेन मुखल्या 30 दिसांक दारियूस रायाची मात्र पुजा करूंक जाय उरल्या मनशाची वा उरल्या देवाची तांणी पुजा करूंक जायना जर तर कोणी उरल्या देवाची पुजा करतना तांकां धरलें तर तांकां शिवाच्या दोळीन घालूंक जाय आनी थंयसर तांणी मरोंक जाय कित्याक हे दानियेलाचे दुस्मान जाणा आसले की दानियल आपल्या देवाक सोडून आपल्या एका निजा देवाक सोडून दुसऱ्या कोणाचीच पुजा करचो ना आनी खंडीत हो आमच्या प्लॅनान शिरकतलो म्हणलें
ह्या दानियेलाच्या दुस्मानांक कळीत आसलें, कित्याक ती जावन आसली पातची आनी बरो असो दानियल असो ताच्या देवाचेर, आनी तांच्या प्लॅना प्रकार तांच्या कुयुक्ते प्रकार दानियल शिरकोन पडटा. दानियल ताच्या देवाची पुजा करतना हे ताचे दुस्मान ताका धरतात आनी रायास अशी व्हरतात. रायाक दानियल मोगाचो वय, पूण आतां दानियल शिरकाला. दानियलान रायाच्या आज्ञा विरोध केला, देखून दानियलाक आतां पनिशमेंट जावंक जाय, ताका शिक्षा दिवंक जाय. रायाक मोन ना तरी राय दानियलाक शिवाच्या धुलीन घालता. शिवाच्या धुलीन घालता वय, पूण राय दुसऱ्या दिसा धांवन येता आपल्या मोगाच्या मित्राक दानियलाक कितें जालां म्हणलें पळोवंक. कितें जालां? दानियलाक शिवानी आपणूकच नातलें. दानियलाक शिवानी आपणूकच नातलें. तो आसा तसो जिवंत आसलो. कित्याक मोगाच्यान हें कशें साध्य जालें? कित्याक दानियलान ताच्या देवाचेर पातयेन दवरली. ताणें ताच्या देवाचो हात ताच्या आकांता वेळार सोडूंक ना, आनी त्या देवान ताका बचाव केलें. मोगाच्यान हें सापणें सोमी आज आमकां दिता. आकांत येतात वय, अनवरां येतात वय, हें सगळें संवसारी आमच्या जिविताची रियालिटी जावन आसा. सोमी सांगाना हें सकळ येना म्हणून. तो म्हणटा येता, हें सकळ जातलें संवसारांत, पूण तुमी तुमची दिश्ट मुजेर कोसून जियेया. म्हजो हात धरून तुमी चला, खंडीत जावन तुमी बचाव जातल्यात. आमेन. सगळीं आमी उबी रावन आमच्या भावार्थाची उसारणी करुया. सतमंता देवाक, सर्वपुत्र बापाक, सर्गांनी तुमच्या रस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमियाक, जो पवित्रत्म्यावर विदर्भे सुमोलो, तुका मरयता सलमलो, पांच पिलाच्या काळजान कस सोंसले, ताका क्रसार जोडलो, आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान परतून जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर्वपुजार देवा उपाच्या उजव्याक बसला, थंय तांच्या जियांच्या मेल्ल्यांची मुसली करून घेतलो, सदमंता पवित्रत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, आत्म्याचें भोगसाणें, फुडेचें जिवनपण, सस्ताचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या न्हू, देव आमचो मोगाळ बाप, आमी ताची भुरगीं जावन आसता, आमच्या गरजांनी पावोन आमच्या मागण्याक कान दिता. ताचें उतर अमर, तेंच आमच्या जिविताक उजवाड आनी आदार. ह्या पातयेणेन आमची मागणी बापाक आतां उबारुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, येजाकांक आनी धार्मिकांक तूं राख आनी सांबाळ. तांणी सर लोकांक तुज्या उतराची रूच दिवन तांकां बावार्थान घट करच्याक उर्बेस्त कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. लोकांच्या लौकीक गरजांक जबाबदारी आसच्या लोकांच्या प्रतिनिधींक, सरकारी अधिकारींक सेवेचो मनोभाव दी. तांच्या हातांत आसा तो अधिकार लोकांच्या आनी गांवच्या सुदाकरणाक वापरिशें. सर संपन्मुळांचो बरो वापर जावचे बरी योजना मांडून हाडूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे फिरगजेंतल्या पिडेस्तांक भलायकेचे देणें दी. पिडेस्तांचे जतन घेतल्यांनी सेवेच्या स्पिरितान भरून सोंसणीकायेन आनी उदार मनान तांची सेवा करूंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी बरें शिकाप जोडून सारकें मार्गदर्शन घेवन आदर्श कुटुंबा जिवीत जियोवच्याक तुजें उतर तांकां प्रेरण जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी जिणयेच्या कश्टा दुखान, सलवणेन आनी निरासपणान तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी एवकरिस्तांतल्या जेजूचे सक्तेन भरून संतोष आनी समाधानाचे जिवीत जियोवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
आता आम्ही एक घडी उगी रावून मौनपणे आमच्या वैयक्तिक गरजा बसत मागया. बापा, तुजे समोर दवरलेली ही आमची मागणी दयेन आयकून घे आनी आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचेर संपूर्ण विश्वास दवरूंक आनी तें पाळण बरवशेचें जिवीत जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Baba hundugu wansu waindaka foransu foramcha wawransu gutamcha mogatsu opundi Baba mokalzatsu Sırvıskodeva sırçiyasaya bekletan tuka Opundi Baba undugu wansu waindaka foransu foramcha wagatsu gutamcha mogatsu Opundi Baba mokalzatsu. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हें आमच्या हातांतलें बलिदान स्वरूप जरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे दादांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पोय सभेच्या आदारात सर्वेस्वर मानून घे. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता ह्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावो. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वर्षावी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका धिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां नवो जल्म आनी नवें जिवीत. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवानपणान जिखलें आमकां समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आमी तुजी महिमेची किर्ती निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. उंचगी तुका जय जय. बापा,
खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थ सोगूट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट जगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ फळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाची माये सांगती, बागेवन जुजेची सोपोती, बागेवन धर्मदूत आनी सर्व काळितका मानवल्ल्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेश जावन कार्मेलीत वर्दीच्या सगळ्या संता भक्तांचो आदारान ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां नाळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन
सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्यो आसना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माया मोगा सुगूर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले, आमची काकुलत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले, आमची काकुलत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी आमचो सोमी. आमकां सोमेस्तांक ताचेर दिश्ट दवरून जियोंक आपयता तो. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर अंश म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंकून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जेजू ये तूं काळजांत बेडार कर ह्या तांग्याक, तुका घेवन सदां आशेतां. आत्मो मोसो तुका सदां नीतत रेखता, तुका सेमतो आतां लालयता. Tuwe undo modum miloi, dia kaya mentukas bedeloi. Atmiace kan zambulian tuai loi, kushen kursan morong tayar zaloi. Jesu itu kalsan biar keriatannya, tuka gim sedahan asyaitan. Atmo moza tuka selani totreka, tuka sinto atang laleka. Tim sohundo tu sangasai, hari disya hunget maka pestai. Atmiamu sedang gatai ditai, sasanjivik tu maka basetai. Jesu itu kalsan biar keriatannya, tuka gim sedahan asyaitan. Atmo moza tuka sedani totreka, tuka simto atang lalita. Jesu itu kalsan biar keriatannya, tuka gim sedahan asyaitan. Atmo
तुका सदानी पत्रिका तुका सेंतो वाता लालिता प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतला. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हणून ताणें फरमायला. त्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हणून खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालू. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां. देवाचें वदुपकार. Gunache vade samyamaka sale Gulpede gyan tuja atmo mozonete Ne sangalu tuje sadasmaka vage Shilenkali se mogan tuja bete Kasjanta mastana Zamozovada Pulmochen kartana Dima katura Shiyuna chevate Samyamaka sale Surpede gyan tuja Atmo mozonete Besangalun tuje Sadasmaka vage Shilenkali se mogan tuja pete Mogar prasove Amtvari आशीर्वादे वामकां. Băghen gursuci curveni, uram cam ce de vam, ce dușmanantlei, Bapaci, Putaci, ani Povitrat, Meșenavi. Amen.